रिएक्शन जाली कितें तरी आर्ग्युमेंट जालें, कितें इशू कितें हरशी तो? आमच्या बोगदा प्रॉपर्टी आहा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान, थंय स्टोर्स आसा, थंय केबल्स बिबल्स आहा, थंय केबल कोण चोरताले, कोण सोरो पिवन मातशें हें करताले म्हणून ते तांणी आमचे कंपावंड वॉल तोडल्या आनी बार्राक बीन वाट केल्या. सो आमी ते कॉन्ट्रे आमच्या मनीषा आनी मनीषा राज्याध्यक्ष म्हणटा ते एई आनी दिव्या म्हणटा ते जे इथे आशिल्ले तांणी म्हाका ते कोण हें आसा म्हणून ते बंद करपाक लायिल्ले. ते सगळे एक्सेस आमच्या इलेक्ट्रिसिटीन येता आनी ट्रेसपास करून सोरो पिवन केबल चोरता आनी कितें मस्ती करता. सो आमी ते आज बंद करपाक गेल्ले, तर आमी बंद करताले तेन्ना कोण 4-5 जाण दादागिरी करपाक लागले आमचे कडेन बंद करपाक. Then we called the police आनी पुलिसांक आपयले, 2 PSI आयिल्ले, ते सगळे आशिल्ले. Then the MLA came आनी आमी म्हजे हांव केबल ते बरे केबल काडटालो भायर, ते म्हाका काडनाका म्हणपाक लागलो, तूं ते स्टॉप कर म्हणपाक लागलो. आनी हें ते बोगदा बार्राक आनी तूं ते सोरो पिवन आमच्या लोकांक त्रास करता, तांकां तूं आमकां बंद करनाका म्हणटा, is not correct न्ही. आनी MLA coming and fighting for the cause, अरे तूं आमच्या हितून ट्रेसपास करता तें बरोबर न्हय न्ही. बरें आमकां ऑर्डर सांग, आमकां दिल्या 2 बंद कर म्हणून सांगलें, आमी बंद करता आमच्या हितून ट्रेसपास करता. तुजी ती रायट टू वे न्हयच, ताका ताका वेज आनी 4-5 वाटो आहा, तूं आमच्या हितूंतल्यान तुका लागीं पडटा म्हणून थंय इल्लिगल बांदलेल्या घरांक वचप is wrong न्हय. वोट बँक पॉलिटिक्स तुमी करा, पण आमच्या हितून येवन एक्सेस करून ते सोरो पिवन आमच्या बायलांक गाळयो मारप, बोगदा बाराक लागून ते दिवप, फोटो पळय तूं, तो बंद करूंक दिना आतां थंय. आनी आमी हांवें व्हिडियो केला आनी I have told म्हाका कित्याक बंद करपा न्हय, it is a trespass, we are filing an FIR on that. So FIR file करता तुमी? हय आमी करतात ते ट्रेसपास करून तांणी थंय बायल आमच्या बायलांचे ते आडयले, तेजेर बसले, ते येवन सगळे व्हिडियोज दवरले, आमी लायव्ह केले. तुमकां कितें म्हटलें आमदारान? हांवें आमचो व्हिडियो आसा न्हय, हांवें टेकन the video. म्हाका म्हणपाक तो आतां केबल आमचे केबल तोच काड म्हणटालो, पूण आमकां टायम मेळूंक जाय न्ही काडपाक, सो हांव ते काडटालो आमच्या प्रॉपर्टींतले, आमच्या प्रॉपर्टींतले आमचे केबल MLA आमकां भितर येवन सांगता काडनाका म्हणून. I have got a video. It is a simple total trespass in our property by every one. आनी कोण व्हडले व्हडले गुंडा थंय येता आनी कितें करता आनी रावता, थंय न्हय आशिल्ले थंय. म्हजे कडेन फोटोग्राफ्स आहा, कोण ते हांव न्हू, हांव वळखत ना. आमच्या हितून ट्रेसपास करून तांकां रायटूच ना भितर येवपाक. अटॅक केलो ना, अटॅक म्हणजे they stopped us from attack म्हणजे कितें तर थंय तेजेर बसप म्हणजे it is government सर्वंटाच्या हितून हें करप न्हय. We are filing an FIR. How long this FIR? This is now long time they are doing it, we twice thrice we tried to it. मागीर आमी पोलीस प्रोटेक्शनूय मागलें, पोलीस प्रोटेक्शन दिल्लें तेन्नाय तांणी तें केलें. आतां सुद्दां आमी आज गेले तेन्ना we called the police, पण नथींग could have happen. आमच्या प्रॉपर्टीन ते येता. सो FIR कोणाचेर करतले सर? आतां ते कोण तो एकटो आसा कोण बसलेलो थंय सगळ्यांचेर करतले आमी, कोणें आमकां हें केला तो, ते कोण 2-3 जाण आशिल्ले तांचेर करतले आमी FIR. Have you told your officers about this? I have told and I have instructed and I was gone. आमच्या प्रॉपर्टीन बंद कर म्हणून आमकां सांगलेलें. 4 तांचे ओपनिंग केले तांणी, 4 तितूंतले 2च बंद करता म्हणलें आमी, 2 सुद्दां सोडटा म्हणून, पूण ते 4ूय ओपन, 4 ते आमच्या प्रॉपर्टीन येवन बार्राक बीन ओपनिंग is not correct न्ही सर. बार आनी कितें आहा भितर, आनी कितें घर आसा? बारा आसा आनी ते सकयल्याच सायडीक वाटो दुसऱ्यो, तांकां आमच्या हितूंतल्यान भितरल्यान वाटो न्हय. आमची प्रॉपर्टी आनी आमचें सामान आसता, आमी ते स्टोर बांदता, फाल्यां चोरले जाल्यार कोण जबाबदार? आनी सगळे बेबदे भितर येतात थंय आतां पिवपाक, आनी तांकां ते फोडून कंपावंड वॉल तो बार बोगदा कोण तो बार फोडून आमचे कंपावंड वॉल भितरल्यान हें करता, हें कितें? आनी ते एक्सायजवाले कांयच करना. आनी हेणें कितें सांगलें तुका? हेणें म्हाका सांगलें हात लावं नाका आनी कांय करूं नाका आनी एसेंब्लीन कितें, I don't know what he has told. हांवें ते रेकॉर्डिंगान दवरलां तेजें. सो एक्शन आतां तुमी बंद करतले तुमचें कितें एरिया? आमी आतां पोलीस प्रोटेक्शन मागता न्ही फाल्यां परतें, आनी पळयता तो दिना जाल्यार we will से. आनी he has said he will speak to CM न्हय, CMान खंय करनाका म्हणलां. I don't know, ना we have to speak. तो जर तशें सांगता it is come on the record न्ही. आनी कितें आमचें इल्लिगल जर आमी तुका इल्लिगल जर अशें सगळें करपाक दिलें आनी केबल बिबल आमकां काडपाक आनी चोरपाक दिलें आनी बार्रांक जर अशें open, it is very bad for us. So तुमी तुमचे 2 दिसांनी कारवाई करून तुमी? आमची कारवाई चालूच आसतली, नाल्यार हांगा तूं जाणा आमी कितें करता तें, नाल्यार हांगाच्यान दुसरे कडेन वचप मागीर. शेट्ये बाबा, लास्ट फ्यू डेज आमी पळयता की जे केबलाचो इशू जालो, इंटरनेट केबल इशू, तितून अरे तो केबल सोड, हो आमचो इलेक्ट्रिकल केबल मरे, आमचो केबल बरो चोरता म्हणून काडत ते दिना. What I want to ask is, फाटल्या दिसांनी तो एक इशू जालो, तितून तुमी काम करता म्हणून काम केलें केलें, सडनली तुमकां दुसरे कडेन रिलीव केलें, आयज तुमी हिंगा हें करता, तुमी दाखयलें काम करपा नाका लोकांनी. तोय तेच म्हणटा लोकांनी करूंक ना जाल्यार हांवें करपा नाका, हांव म्हजें काम करता मरे, सांग नाका करून आतां सोडलें आनी आयलो. पूण हांवें दाखयलें न्हय बाबा तो आडयता आमच्या भितर येवन. Even a MLA cannot do such things stopping us. He should have gone to the correct authority like chief and told him, आमी सगळे टेंडर काडला, आमी केला, आमी सगळे करपा जाय, आमी कामां आमच्या हितून करता आनी सगळे हितून आमच्या हितून ट्रेसपास करप, सगळ्यांक ट्रेसपास लागता. पूण ते कोण आतां ते सामकेच आमकां त्रास करताले तांचेर आमी एफआयआर. तुमी अशे आमदारांच्या दबावाचेर येतले अशे आमदार जे हे करता आज कितें केलें तुमी पळोवंक ना व्हिडियो आहा मरे पळय आनी तुमीच थरे आनी बार बोगदाक बीन दिवप वांटो एक लोकांक भितर बार सगळी इल्लिगल बांदला मरे थंय आनी आमी वांटो दिवप आनी ते येवन थंय बसतात भितर आमच्या प्रॉपर्टीन रातचे पितात आनी केबल चोरतात आनी ते केबल काडनाका म्हणटा. सर कंप्लेनान तुमी एमएलएकूय पार्टी करतले? ना complain MLA was हे एमएलएक आमी पार्टी करचे ना. MLA had a right to tell us because he is the MLA of that हे ताका करचे ना. बाकीचे कोण आशिल्ले पळय थंय गुंडा कोण दोग तीग जाण आशिल्ले आनी बाकीचे तांकां करतले. कितले ऑफिसर आसले तुमी? म्हजे बरोबर 10 ऑफिसर आशिल्ले म्हणजे ऑफिसर प्लस आमचे स्टाफ आशिल्ले. दोन दिसांनी परत तुमी हे करतले चालू I will ask for protection. आमी पोलीस प्रोटेक्शन आज मागून आशिल्ले पोलीस आयिल्ले that's why we have asked it. तुम्ही पळयतात GNH.